The children's park at Shelvan have reportedly fallen into neglect, with overgrown bushes and poor maintenance raising serious concern among residents. Locals have urged the Asolda Panchayat to immediately clean and maintain the park to ensure children's safety. नमस्कार. आम्ही कुडचडे मतदारसंघाच्या शेळवण वाठारांत आसा आनी शेळवण वाठारांत जर पळयत जाल्यार जिल्हा पंचायत सदस्य जो आसा जो आमचो सिद्धार्थ गांवस आसा हेणी आपल्या हितूंतल्यान फंडांतल्यान हांगा एक बरे पैकी चिल्ड्रन पार्क जे आसले ते चिल्ड्रन पार्क बांदले आनी हेजी मेंटेनन्स जे आसा तें असोळडा पंचायतीन करपा आहलें. पूण हें जर पळयत जाल्यार वर्स उलटोन गेलें जाल्यार मेंटेनन्स तुमकां हांगा दिसता काय कितें? आतां हो भुरगो जो आसा तो झोपाळ मारता सायडीन जर पळयत जाल्यार हे चेन ज्यो आसा हे चेनीक कळो मेल्ले आसा. सायडीन जे हें आसा खांबे आसा तांकांय कळो मेल्ले आसा. हांगा बारीक भुरगीं खेळटात आनी होच विचार करून सिद्धार्थ गांव सोसायटीन हांगा चिल्ड्रन पार्क जे आसा ते प्रस्थापीत केल्लें. आनीक ह्या मेंटेनन्स जे आसा ते पंचायती आसले पूण पंचायत हांगा दुर्लक्ष करता हें दिसून येता. आनीक जे इतले इक्विपमेंट जे घातले आसा ते इक्विपमेंटाचे फायदो हो भुरग्यांक जावपाक जाय तो सुद्दां जायना. हांगा कांय मोडलेले आसा. डस्टबीन आसा हितून पळयता तुमी ज्यो बियरीच्यो बाटल्यो तुमकां दिसून येता. सायडीन जे बाक आसा थंय बियरी बाटली दिसून येयला. हांगा प्लास्टीक जे आसा तें हांगा तुमकां दिसता. तशेंच झाडां जीं आसा ती झाडां सगळे वाडलेले आसा आनी हीं झाडां वाडल्या कारणान हांगा सायडीच्यान उदकाचे सोर्सीस आसा आनी हितूंतल्यान जिवाणी वयर सर झाडां जर रावलीं आनी कदाचित त्या खंयच्या भुरग्याक तर चावलीं जाल्यार एक मोठी दुर्घटना हांगा जावपाक शकता. तशें पळयता आमी हांगा रेंव जी घातली रेत घातली ती रेत सुद्दां हांगा आयज दिसून येना कमी जाल्ली आसा. म्हणून मेंटेनन्स जेन्ना सोंपयता तेन्ना मेंटेनन्स करपाक जाय. जेन्ना पंचायतीक जेन्ना मेंटेनन्स करपाक फंड्स येता तो युटिलायज करपाक जाय. आनी सिद्धार्थान जेन्ना अशे प्रकल्प जेन्ना हाडले बरे लोकां खातीर आनी भुरग्यांचे विचार करून जेन्ना प्रकल्प हाडटा ते खंय तरी सोयीस्कर उरपाक जाय, तेजी मेंटेनन्स जावपाक जाय. पूण हांगा दिसून येना. आतां तरी सरकार किंवा पंचायत जी आसा ती जागी जातली काय हो सरासरी प्रश्न निर्माण जाता. फाटल्यान जर पळयत जाल्यार फाटल्यान सुद्दां सगळे जे हें आसा जे आयटम जे आसा ते सुद्दां मोडलेले आसा. आनीक मोस्टली आमी जर पळयत जाल्यार सोऱ्याच्यो बाटल्यो म्हळ्यार बियरीच्यो बाटल्यो डस्टबिनाक आसा आनीक सायडीन बाकार आसा. म्हणटकीर हांगा जेन्ना भुरगीं येता त्या भुरग्याचेर सुद्दां ते परिणाम जाता. आनीक जेन्ना भुरग्याचे परिणाम जाता किंवा हांगा बाटली जेन्ना फोडली वयता तेन्ना ह्यो सगळ्याक हानिकारक आसता. हांगा जे फ्रिडम फायटर आसतले किंवा जाणटी लोक आसा ते सुद्दां हांगा बसता. आनी अशें आसतना हो जागो जो आसा तो सुरक्षीत आसपाक जाय. आनीक हेज्याच खातीर जिल्हा पंचायत निधीतून हें केलें की शांत वातावरण भुरग्यांकय शांतता मेळची जाणटे लोकांकय शांतता मेळची ह्या विचारान हें सिद्धार्थान बांदलें. पूण हेजें मेंटेनन्स जायना आनी अशीच जर परिस्थिती उरली जाल्यार येणाऱ्या काळाक म्हणटा तशें हांगा कोणूय पांय दिवपाची परिस्थिती जी आसा ती सुद्दां हांगा उरपाना. म्हणटकीर जातले बेगीन जे गवत वाडलेलें आसा किंवा रेंव कमी जाल्ले आसा किंवा झाडाची पानां पडली आसा किंवा अशी बियरीच्यो बाटली ज्यो आसा उगड्यार उडयल्ले आसा हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. आनीक बंद जातलो ऑथॉरिटी खंय तरी जागी जावपाक जाय. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.